नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां। आनी आयज न्ही आमी हे पळय निरफणसाची कापां आसा। निरफणस म्हणजे ब्रेड फ्रूट। आनी ही निरफणस न्ही भाजी हांवें ह्या निरफणसाची करून दाखयले। तातूंत निरफणस कसो आसा तो तुमकां दाखयला कसो आसता तो। आतां ही कापां आमी कट केल्या न्ही, ती भाजपाची कशी भाजता ती रव्यान ती तुमकां दाखयता। हो घेतला रवो आनी इल्लेशें घेतलां तांदळाचें पीठ। आनी हें लावपा खातीर लाल तिखट, मीठ आनी हळद हें बरोबर जाय तितलें घेतलां। आनी हांव न्ही आयज तुमकां दोन तरान दाखयतलें कापां ही भाजपाक। ही रव्याची कापां भाजतले आनी मागीर हांव न्ही हें पळय पिठी घेतल्या पिठयेची कापां भाजतले। ही पिठी म्हणजे बेसन आनी ओवो म्हणजे अजवायन हो खावचो सोडा एक पिंच सुमार घेतला जाल्यार पाव चमचो सुमार धाकटो आं। हिंग आनी मीठ हें न्ही सगळें हें पळय आसा तें हातूंत घालपाचें। आनी उदक घालता आनी तें बॅटर तयार करता। आतां कितें करपाचें, हातूंत न्ही ही सगळीं कापां घालुया आनी हें तेका बरें लावया। ही आतां कापां आसा पळय तेंकां हांवें हो पळया रवो लायलो। रवो आनी तांदळाचें पीठ आसलें पळय तें अशें लावप हें पळय हांवें लावन दवरलें सगळें। आनी आतां न्ही हें अशी तव्यार घालप, तवो तापला आतां तव्यार घालुया। आतां आमी ही तव्यार घातली न्ही, आतां कितें करप जाणा, तेल सारकें गळप। आनी ही धापून दवरपाची। आतां ही धापुया। आतां ही परतुया। आनी वयर परतिली की इल्लें तेल आनीक घालुया। आतां ही तापपाची गरज ना, आतां ती शिजली भितर। आतां कितें करुया जाणा, ही भाजून जाता म्हणसर आमी कितें करुया, हांवें ही पळय कायल दवरली आनी कायलेन इल्लें तेल घातलां। आनी ही कापां आसा पळय हांकां लायिल्लें पळय आसलें हांकांच रवो लावन भाजला। आनी हीच आतां न्ही हांव हें पळय पिठयेन भाजतलें म्हणजे बेसनान। हें हांवें बॅटर तयार करून दवरलां पळय। आतां कितें करुया, हें बॅटरान न्ही आतां गरम तेल जालां पळय तें घालुया एक काशयो। अशी घालपाची। ही पळया आतां ही जाली आनी आतां ही रेडी टू सर्व करुया। आतां पळया ही कापां भाजून जाली पळया बरी बरी जाली न्ही सारकी। आनी ती कायलेतली जाली। आतां दोनूय ही रेडी टू सर्व करता निरफणसाची कापां। ही पळया आतां तुमकां रेडी टू सर्व केल्या निरफणसाची कापां रव्यान भाजल्या आनी ही बेसनाची पिठी म्हणटा पळय तितून भाजल्या। दोनूय तरान भाजून मुद्दाम पळया, खूब आवडटली भुरग्यांक बीन खूब आवडटा आसली। आनी खाया मुद्दाम करून। आनी म्हाका लायक करा, शेयर करा, सबस्क्रायब मातशें यादीन करा, कॉमेंट्स करा। तशेंच न्ही आतां तुमी तुमचो टायम काडून म्हजो व्हिडियो पळयता न्ही, ताका लागून हांव मना पासून सांगता खरें तुमचें देव बरें करूं।